Mahesh Dond, a punch from TV, died on the spot after a swift car overran a parking lot near his house and went down a deep gorge. The accident occurred on Monday night around 10:30 p.m. The police conducted the Panchanama and handed the body to his family for last rites after conducting an autopsy examination. TV MLA Kiran Kandolkar condoled Dond's death. पंच आमचो महेश दोंड हाचे आकस्मीक निधन जालें एक्सिडेंटल ताचो मृत्यू जालो हाचे बद्दल आयकून सकाळी जेन्ना म्हाका 8:15 सुमार कळ्ळें आयकून तर एकदम धक्कोच बसलो. महेश दोंड हो एक आमचो बऱ्यापैकी भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आसलो, पंच मेंबर आसलो, आपल्या गांवांत आपल्या वाड्यार बऱ्यापैकी काम करपी आसलो, लोकांची समस्या जाणून घेवपी आसलो. तसोच कांय काळ आदी थिवे पंचायतीचो सरपंचूय आसलो. तेंच्या ह्या आकस्मीक निधना बद्दल तांचे फॅमिलीक, तांच्या सगळ्या सोयऱ्यांक, तांच्या सगळ्या कुटुंबाक देवान हें जें कितें घडलां, हो जो प्रसंग तेंचेर येयला, हो सोंसपाक ताकद दिवची इतलेच म्हणजे देवा कडेन मागणी मागता. सरपंच आमचो फ्रेंड महेश दोंड पयलीं एक्स सरपंच आसलो, आतां तो पंच मेंबर आसलो. राती वेळा काळान एक्सिडेंट जालो आनी आयज तेजो पोस्टमॉर्टम आनी तेजी विधी करता.